ह्या जगा पासत मागणे. ए जेजू, राख, सांबाळ आनी बागेवंत कर तुज्या ह्या जगांक. सांबाळ तांकां भुरग्यां पासत तांच्या नेणटेपणाचे राखणे आनी इश्टे जावन आसात. सांबाळ तांकां तरणाट्यां पासून तांकां वाट दाखोवंक आनी बुदबाळ दिवंक तांची गरज आसा. दुर्बळ्यांक आदार, कश्टतल्यांक बुजवणदार, निराधारांक बाप दे. देखून राख तांकां. मोरतेल्यांक तांच्या निमाण्या घडये वावट असो आनी बरबस असो दैवीक उजवाड तांची मरिफात येजय. देखून राख तांकां. संवसारान तुजे पवित्र सभेचे दिसचे मस्तक जावन आसच्या आमच्या बागेवंत बापाक सांबाळ आनी बुजय. दुस्मनांतावन तांकां निवार. तुजी पवित्र सभा नाश जावची ना आनी तुजी येजकपण शाश्वीत म्हूण आमी जाणाव आनी तीर सदमंताव. तुर्तान तर येवं दी तुजें राज ह्या संवसारान. जा तूं सोमेस्तांचो जैते वोंत राय. पूण दी म्हाका कृपा. हांवें बावडटाच्या स्पिरितान आनी कालतेपणान म्हजे आत्मीक गोळी देवाची प्रतिनिधी म्हूण लेखूंक आनी कुशीन तांची शिकोवन आयकूंक. ए जेजू, दी आमकां येजक, उर्बेस्त येजक. आमेन.